आयच्या ह्या आयताराचो दिसाचे शुभाशय तुमकां पटयता. कुंदापूरच्या गावात आवयच्या बसलेन गोशेंतल्या मासलेन दर्या सागराच्या वाऱ्या माडा माडयेच्या सावळेन वड जाल्लो आमचो मोगाळ वेगार बिदरच्या गरमेन भाजून मस्कतांतल्या रेवेन सुकून कॅनडांतल्या थंडयेन फ्रीज जावन आपलो मिसांग वाव भेटयल्लो जुआंव मरी बियान्नीच्या उतरां आल्तार क्रिस्तुस म्हळ्यार क्रिस्ताचें प्रतिरूप जावन आसा. आज आपलो 17वो जल्म दिवस तो आचरसितना आमी सर्वांनी ताका 4 ताळयो पेटच्यो आनी कितें म्हणचे 3, 2, 1 हॅपी बर्थडे फादर. आता तुमकां सर्वांक मोगान हस्त्या तोंडान स्वागत दिवंक मुखार येता आमचो आदलो उपाध्यक्ष श्रीमान जेफ्री डायस. मोगाचेनो आज आमकां सर्वांक एक संतोशाचो दीस. आयचे दीस आमचे विगार आपले 70th बर्थडे सेलिब्रेटच्या ह्या वक्तार तुमकां समेस्तांक स्वागत करूंक हांव आशेतां. पयलें हांव स्वागत करतां आमचे विगार रेक्टर भो मानदेकर मुन्सिपल फर्डिनांड गोन्साल्वीस. फादर तुमकां आज आमी असल्या कार्याक तुमकां स्वागत मागता. स्वागत करता. तशेंच हांव स्वागत मागता आमचे सुसुडीत तट्टेभद्र फादर प्रदीप तुमकां हांव स्वागत मागता. तशेंच स्वागत मागता आमच्या फिजगसगरांच्या हर एका कार्यांत फिजगसगरांक सहाय्य करच्या आमचे पिलार फादर्स हांगासर आसात तुमकां स्वागत मागता. तशेंच स्वागत मागता आमचे उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी संचालकी तुमकां हार्दिक स्वागत. तशेंच स्वागत मागता आमच्या फायनान्स कमिटीच्या सन्यागी तुमकां हार्दिक स्वागत. तशेंच स्वागत मागता आमच्या 2 को-हेल्थ सिस्टरांची हांगासर हसन सिस्टर वडील आसा, हेड सिस्टर आसा, ओजन मास्टरची सिस्टर्स हांगा आसतले तुमकां हांव हार्दिक स्वागत मागता. तशेंच हांव स्वागत मागता आमचे पिरगेचे 15 बलिश्ट खांबे 15 वड्याचे गुरकार तुमकां हांव ह्या संदर्भात स्वागत मागता. तशेंच स्वागत मागता हांगासर जमल्या हर एक फिरगसकरांक तुमकां स्वागत. तशेंच हांव स्वागत मागता MCC बँकाचे हुद्देदार हांगासर आसात फादर बांकी शुभाशीश पटोमके हांगासर आयला तुमकां हांव हार्दिक स्वागत मागता. तशेंच हर एकल्यांक स्वागत मागून जालें अशें म्हजी स्वागताची उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. सगळ्या उतरांनी सर्वांक स्वागत केल्ल्या जेफ्री डायस तुकाय स्वागत. पळया सगळ्यांची लिस्ट खंय आसा पळया 12 लिस्ट ते सोबीत केकीचेर आसा. फादर घेयात ती सुरी आनी कातून सोडा. हॅपी बर्थडे आनी 60-70 फोंडा भितर म्हणटले ना आमी आतां म्हणूंक आसा लांब जियो आमचो विगार. कितलीं वर्सां
May you live to be 103. सर 100 आणि 3 वर्सां फादर. आणि ह्या उमाळ्यांनी हांगा सर मुखार येतात पत्राबाग तुरो घेवन आमचे मोगांचे सहाय्यककार पत्राबाचो रायट हँड फादर प्रदीप कार्डोजा. उपरांत हांचे सांगाता मुखार येता आमचो उपाध्यक्ष श्रीमान मेल्विन सिक्वेरा. हाच्या उपरांत सेक्रेटरी श्रीमती योजन. आयोगाची संयोजकी श्रीमती प्रेमा लुबिस. पिलार फादर मनोज. सिस्टर विल्मा रोज कॉन्वेंटची सुपिरियर. हांचे सांगाता पत्राबाच्या अभिमानान आणि मोगान आयल्यात MCC बँकाचे स्टाफ श्रीमती गेवलिन फर्नांडीस आणि डायरेक्टर डॉक्टर जेराल्ड पिंटो. टेबल फुलांनी भरले. आता आमच्या कॉयराची काळजां उमाळ्यांनी भरल्यान सोबीत रंगीत शुभाशय गीत ही गायतात. आज आमच्या पात्राबाग जन्म दिसाचे शुभाशय उतरांनी पाठवूंक एक जोगती व्यक्ती आयती जाल्यार ती जावन आसा रोज कॉन्वेंटाची सुपिरियर सिस्टर वेल्मा. सिस्टर हो तुमचो वेळ. सकाळींचो सूर्य उदेवन भुंय वयर प्रकाश फंकयत आसा. विविध रंगाची सुकणी सवजां आपल्या सुमाधूर नादाद्वारी आपल्या दिसपडत्या कामाक लागल्यांत. आमी कल्याणपूर फिरगेसगरां आमच्या रेक्टर बापाच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक अर्गान दिवन
तांच्या जल्मदिसाचे उल्हास अभिनंदन पाठवूंक सांगता जमल्या वाजता हांगासर हजर असलेल्या सोमेस्तांक बऱ्यांतलो बरो देव बरो दीस मागता. रवींद्रनाथ टागोर अशें म्हणटा, हर एक बाळकाचो जल्म देव ह्या संवसाराचो आनीकय मोग करता म्हणलो संदेश हाणी येता. ह्या परी मोन्सिंजोर मानादीक बाब फर्डिनांड गोंजाल्वीस हांचो जल्म सर्वांक मोग आसूं, शांतीचो तशेंच संतोशाचो संदेश हाडून आयला. प्रत्येक जावन आमच्या उडुपी दियेसेसीक ताच्या किवर्त्यान आमच्या कल्याणपूर फेर्गजींत संतोशाचो उमाळो बरोवन आयला. कुंदापूरच्या मनीस जॉन गोंजाल्वीस आनी मनेस्तीन अंजेलीन रेबेल्लो हांच्या कुटुंबावर्तांत सप्टेंबराच्या 29, 1955 इसवेंत फुलल्लो सोबीत फॉर्मळी कळो फुलोवन दीस वेता वेता संवसाराचो स्वाद साकूंक तशेंच स्वाद दिवंक आयतो जाता आसतना एक ताळो आयकलो. आयतो राव म्हज्या मोगाळ बाळा, पाटलाव म्हजो कर हांवें तुका मुळा. सांड तुज्या मोगाच्यांक सांड तुजें घरदार, दिता मोग सदां वेंग म्हाका मार. हो ताळो आयकल्लो देवाच्या सेवेक सेमिनारीक भरती जाता. दीस वेता वेता उमेदीन बरोवन पोवी सभेक याजाक उपजता. बोकडेन कायनातलो पालो ना, आमच्या लेक्चर बापांनी वावर दिनातलो जागो ना म्हळ्यार सूख जावची ना. कुलशेगर, कोक्कडा, सांत आंतोनीचो आसरो जेप्पू, बेंदूर, बीदर, मस्कत, कॅनडा, सांजुजेची सेमिनरी जेप्पू, उजिरे, केम्मण, पंगळा, प्रिन्सिपल जावन बीदर, पुत्तूर, विजय, कल्याणपूर तशेंच देशच्या सुरवेर कातोलीक सभेचो आत्मीक निर्देशक आनी लायक कमिशनाचो डिरेक्टर जावन सेवा. गेले त्या वर्सा उडुपी दियेसीसीचे विगार जनरल जावन दियेसीसीच्या आयोगाचे संयोजक, उजवाड पत्राचे परगटणार्ते जावन आसात. अशें विविध क्षेत्रांनी गांवांत तशें परगांवांत वावर दिल्ले जाणवायेचें भंडार प्रस्तुत माया मोगाचें तुफें घेवन कल्याणपूरच्या मिलाग्रीस कॅथेड्रलांत रेक्टर जावन सेवा दिवन आसात. कालते, खुशाली, बरे आडळतेदार, गुण चिंतपाचे, विशाल मनोभावाचे, मोगाळ, मोवाळ, सराळ स्वभावाचे, उदारी मनाचे तशेंच मागण्याचे व्यक्ती ते जावन आसात. एक एक उदकाचो तेंबो सांगाता मेळून उदकाचो वाळो जाता. वर्साक वर्सां कुडसून बंगारो उत्सव अजरलो संभ्रम आचरचें भाग फोव जाता. मानादीक लेक्चर बापानो 69 वर्सां संपयत आसतना शिंप्यांनी जळकेल्लीं मोतयां विंचून अमृतोत्सवान सोबोंक वेळ आयलो आसता. तुमकां सर बरें मागता. तुमच्या सेवेचो आभार मानता. बरी भलायकी, मोतीचें समाधान, मेसावान तृप्ती, लोकांचो सहकार हर एका येवजणांनी जैत मागता. अखेरकडच्या फुडें गोंजाल्वीस कुटुंबान जल्मल्ले सोबीत सुंदर माणिक तुमी. देवाच्या उलयाक पाळो दिवन ताची आल्तार सोबोवन ताच्या मिसावान जिणे जरयल्ले सोजेर तुमी. जिवीत म्हणलें जिणे येतारू कश्ट पंथ आव्हानां म्हणल्या लाराक सांपडल्या वेळार जेजू क्रिस्त म्हणल्या तांडेलीक सांगता घेवन मुखार सरचे धैर्यादीक क्रिस्ताचे माणयारी तुमी. परत एक पोटी जल्मदिसाचे शुभाशय आणि अभिनंदन. हॅपी बर्थडे डियर फादर. आमच्या मोगाळ विगारांक, रेक्टरांक आनी दियेसीसीच्या विगार जनरलांक तांच्या जल्मदिसाक एक ल्हानशी मोगाची काणीक तयार जाल्या. ती आतां दी जाय म्हणून हांव फादर प्रदीपा लागीं विनंती करता. आतां आपली मोवाळ, सुडाळ, उतरां, बोगणां घेवन मुखार येतात बारिस्त स्पीडर आमचो सहायक विगार.
आयतार सट्ट्याची बघता स्पीड आसा जेस म्हाका आतां आनीक मीस आसा सकाळींची मीस जालें 6:30 8 9:30 एनिवे आमब्रोक हांसो दिवन जल्म दीस संभ्रमून आसच्या आनी हांगासर गोडशा केकी मुखार आपल्या मधुर जिवीत असो 70 वर्सांचो संभ्रम सलोनच्या मोगाळ भोवमानादी मॉन्सिन्योर फर्डिनांड गोन्साल्वीस पापानो पिलार सेमिनरीचे सुपिरियर मानादिक बाब मनोज फुटाडो सरोस कोवेंताची सुपिरियर सिस्टर विल्मा सिस्टर अनिता हांगासर आसच्या फिटनेस गवळी मंडळाचे उपाध्यक्ष श्रीमान मेल्विन स्क्वेरा तशेंच कार्यदर्शी एवजन रेबेलो 20 आयोगाचे संयोजकी प्रेमा लुईस आनी सर म्हज्या मोगाळ फिरगस कुटुंबाच्या सांग्यानो सोमेस्तान आईच्या दिसाचो प्रणाम अ व्हेरी गुड मॉर्निंग टू यू ऑल फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आई वुड लाइक टू विश आवर बिलोव्ड मॉन्सिन्योर I wish you a very happy, blessed birthday to you, dear father. सबार संगती सिस्टर आमच्या मुखार दवरली मॉन्सिन्योर बाबाच्या विशीं रिपीट करूंक आशेना तर 3 संगती हांव उलोवंक आशेता मॉन्सिन्योर साबार देण्यांनी भरलेलो दुसऱ्यान मॉन्सिन्योर साबार जाणवयेन भरलेलो तिसऱ्यान मॉन्सिन्योर साबार जबाबदारेन भरलेलो पयल्यान मॉन्सिन्योर साबार देण्यांनी भरलेलो ते टिचर जावन साबार गांवांत भुरग्यांच्या जिविताक शिकयल्यात उसवाड दिल्यात उसवाड फांदल्यात बिदर वताच्या गांवांत उजिरे तशेंच बांगळा बिजय आमच्या कल्याणपूर एस मिलाग्रेस कॉलेजींत प्रांशुपाल जावन शिक्षक जावन ते एक अपुरबेन जाणवयाची भंडार भुरग्यांक ओंपल्यात ती भुरगीं साबार जाग्यांत आसात सकाळी मागण्याक बसले पदरार फोनां येतालीं हांव साक्रिस्टीन जालो सो उपरांत तांकां घडये घडये फोन तशें म्हणटा आसतना स्टुडंट्स कोण पुरो आसात आज तांच्या तोंडार तांच्या तकलेच्या जन्मयेतावन तांचे जिवीत बांदून हाडलेली आज निजायकी ताचो उगडास करून आसा देखून मॉन्सिन्योर बाब देण्यांनी भरलेले ते एक शिक्षक जावन भुरग्यांक शिकयल्यात जाणवाय वांटल्यात ते एक कॉमेडियन बरें करून ते आमकां हसयतात तुम्ही पळया ऑफिसाक येया पुरसोत करणे या त्याला कळटा पुरसोत जाल्यार आमकां जोक्स करूंक जायनात म्हणटा तो कितें आसो बोवाळ उतरांनी हसयतात एक कॉमेडी करचें एक लक्षण कोण जो बेजारान आसा ताका इल्लें सवकासायकल समाधानान हांसून धरचें एक शाती तांचें तें आसा देखून ते जाणवायेन भरलेले कॉमेडीन भरलेले आनी अशें दुसऱ्यान ते जबाबदारेन भरलेले व्यक्ती एप्रील 1 तारीख 2023 वर्सा आमचे उडपी DSSच्या गवळी बापांनी तांकां विगार जरा जावन उडपी ह्या देवपर्जेक DSSेक तांकां विंचून काडलें हे विंचून बिस्पान केल्लें तरी जबाबदारी तांणी संपूर्ण मनान घेतलें आनी तशेंच उडपी DSSचे 20 आयोगाचे ते डिरेक्टर डायरेक्टर ऑफ द 20 कमिशन्स हांगा प्रेमा लुईस तर DSSेक विगार जरा आमचे सगळ्यात कातोलीक सभेचे आत्मीक निर्देशक उजवाड पत्राचे ते चेअरमॅन कॅथेड्रलाचे रेक्टर इस्कॉलाचे करस्पॉन्डंट वालेड्याचे विगारवाद जबाबदारेन भरलेले व्यक्ती तितले सारी जायना एक फोन अटेंड करून दवरतना वालेड्याचे फोन वालेड्याचे अटेंड करून दवरतना DSSचे फोन तें दवरतना आनी एक फोन उजवाडाचे फोन अशें म्हणटा आसतना जबाबदारी तांचे सबार आसा तरी ते संतोशान ते टेन्शन ना म्हणले बरी सुदारसून व्हरतात तांकां एक सॅल्यूट मारीचे आज कोणी तितलें काणगिना ते काणग्यो सुदारसून व्हरतात देखून ते जबाबदार भरलेले आनी तिसऱ्यान ते खंडीत जावन सबारांक जाय जाल्ले इस्कॉलाक वचपाक स्टुडंट्सांक जाय टिचर्सांक जाय तांचे लागीं एडवायस काण घेतात इगर्जिकेया सबार लोक मॉन्सिन्योर म्हूण सांगून येतात तांचे लागीं उलोवन जाणवयाक हाडटात DSSेची तशें सबार संगती फोन करून तांचे लागीं दिसता सगळ्यांकी जाय जाल्ले व्यक्ती एका रितीन IS कामता ते ओडटा सगळ्यांकी कितें आसूं ह्यो 3 संगतीने हेर सबार संगतीने ते भरल्यात मी सारकी वेळ जाता तरी हांगासर म्हजी 2 मोवाळ्याची उतरां तांचे विशयान आखेर करता बाब मॉन्सिन्योर फर्डिनांड गोन्साल्वीस कुंदापुरांत तुमचे जन्म जाले तरी तुमी बिदर पावल्यात त्या उपरांत उजिरे पावल्यात आज कॅथेड्रलांत आसात आनी मुखारी तुमचे मिसांव सुफोळ जावन निरंतर तुमी दर्या सागरांत वेच्या त्या दोनी बरी तुमचे मिसांव जावन तुमकां आपयलो तसो देव पंथार पावयता शेवट पर्यंत तिरासाने तसो तुमकां आपल्या गोपांत सांबाळून व्हरता
मिलार मायेची आशिर्वादां तुमचेर मागता सर्गी बापाचें बेसांव तुमचेर हांव मागता लांब जियो आमचो मॉन्सिन्योर बागी जल्मादेस आमच्या मॉन्सिन्योर बापा. आता आमचो बर्थडे बॉय तुम्ही रेडी आसात मग आयको तुम्ही अपेक्षित आहात म्हण चिंता हो वेळ तुमचो वता बाब कशें तुमची बी दिसता म्हाका पूण ह्या वेळार परत्या व्हडा संख्यान तुमी हांगासर हजर आसा चड वेळ हांव काडिना 103 वर्सां म्हाका मागल्या हांव भाव घेवंक उत्तना मार्सेल टिचर ती विश केल्या देव बरें करूं सामा निम 103 वर्सां जाता उबें रावल्या बरें आसलें मोगाळे मिलार पिरगजीच्या पिरगज गवळी मंडळीच्या उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोगाचे संयोजकी फायनान्स कमिटीच्या सांद्यानो फादर प्रदीप फादर मनोज आनी सर मिलार मायेज खात्रेच्या म्हज्या पिरगजकारांनो पयल्यान पयलें कीर्त नूर येड सांगता सोम्याक दिन वाचुया कित्याक तो बरोवप ताणें जायते विचित्रां म्हजे थंय केल्यात त्यात करून पयलें देवाक अर्घां दिता आनी आतां बेगीनच मीस आसा ताचे जाल्यार परत शर्मा बरी उलोवंक येवसाना पूण उपकारी बावडूंचे दोनूच उतर हांगचें कितें म्हळ्यार देवान इतलें बरेंपण केलां जाल्यार मिलार मायेन हांगासर हाडलां हांवें चिंतूंकूच ना स्वप्नां ती हांव हांगा येवन पावता म्हणून पूण म्हजे बाय आनी भाऊजी ह्या गांवची बाय सेलीन टिचर आनी भाऊजी फ्रांक लुईस तांकां मेळोंक येता ओफिलिया हांगासर त्या देखून हांव हांगासर इगर्जे सारकें दाळे सायबिणीचेर म्हाका मोग सायडीर बसचें आनी मागणें करचें आसलें आतां त्याच सायडीर हांव बसून मागणें करता हांवें चिंतूंक ना ह्या जाग्यार हांव येतलो पूण देवाची मांडावळ म्हजे जिणेंत इतलेंच आसा आसली मदर तेरेसा बरी म्हज्या जिणेंत क्रिस्तां काणगेचे जाता तितले लोकांची सेवा करीचे म्हण पूण मस्त कस जालें इगर्जेंत हांव सेवा दिवंक जायना विगार जावन सेवा दिवंक जायना हेडमास्टर जावन करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार आमी आमचो जागो सण सकला जालेले कस जाता न्ही हेडमास्टराक हीक माडूता तूं विगार जावन तशें करचें न्ही तशें म्हणलें चिंता करता जाल्यार सोडूना बिदर तसल्या गांवांत थंय जाता तितली सेवा दिवप आनी ह्या देशीच्या सर्व गवळी बापांक विदेश जावन ताणें दिल्लें वावर हांवें केलां आनी सांगता म्हजी आवती फुर्ती आवती जाल्ली हांव सांगता बिदराक 7 वर्सां मागीर 6 वर्सां बांगल्यान उरल्यान सगळ्यांनी वेता आसतना यू आर निडेड एल्सवेर म्हण तुजी जड गरज आनी एका जाग्यार आसा मागीर सकलो आनी 1 वर्सा आदी हांव सेंटर बरो आसतना चिंतून आशिल्लो ल्हान पिरगज काणयो देवाची आणखी बरे लागशिल्ल्यान बरी सेवा करची म्हण तितल्या भितर गवळी बापान आपयलें आनी सांगलें तुवें विगार जाल्यार जायचें नाका नाका कोणा दुसऱ्या करा तुमी म्हळें ना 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 ह्या जाग्यान तुका जायचें म्हळें त्या खातीर तकली बागयली मागीर उपरांत म्हजी सेवा म्हणून आशिल्ली बाप वालेरियन मेंडोसा मस्त मोगाचो कसो एका हप्त्या आदी तेज्या लागीं बरें उलयलां हांव आनी गवळी बाप तांच्या लागीं उलयल्या बाप वाली बरे आसात आनी 2 वर्सां ताका रिक्वेस्ट करया रावूंक म्हण एकच फावटी आमकां सोड तो गेलो ताका सासण विशय मागता आनी निरीक्षीत हांगा येवंक पडलें आयलां पूण हांगासर म्हजो भार जाता म्हूण चिंतून आसलो पूण तुमच्या सहकारान म्हाका भार ना संतोशान म्हजी सेवा करप साधता उपाध्यक्ष जावन कार्यदर्शी जावन दी फायनान्स कमिटी सादे जावन सकाळी कोणी म्हाका रायदळ तशें जाय अशें जाय तशें म्हणलें ना तुमचो सहकार बरो आसा ह्याच सहकारान तुमच्या मागण्यांचे म्हाका गरज आसा ह्या वेळार तुमी आज 20 घेवन मागणें केलां थोड्यांनी हेरा वेळार त्या कालचे सांजेर आनी आज सकाळी मीस केलां तांणी 20 वेळार मागलां तांकां देव बरें करूं आनी तुमी जाणात एकल्या जाणा जाल्यार सांगात आल्ले मनशा कडेन विचारीचे ते त्या देखून हांव सांगना फादर प्रदीप म्हणजे सांगात जी येता विशेष ताल्यांत ताणें बरलो व्यक्ती आनी हसत्या तोंडान दिल्लो मनीस केदळे बरो खंय हसत्या तोंडान कितलें वावर करूंक तयार आसा त्या देखून ताचे सांगात हांव इल्लो तरणाटो जाला आतां त्या वेळार मनोज उलयना खंय दाखयतलो कितें भाव आमच्या हर एका रितीन आदार दिता आमची सिस्टर आशिल्ली त्या गांव झणिगे
पूण ती धादोश भाव दितात आनी तशेंच आमकां गरज पडल्यार आमचे वजन आमचे स्नेह दाखयतात तांचो उपकार करता आसतना मोगाच्या हांगासर तूं मस्त जाण लायक लीडर आसा मुखेल्या ताणें मुखार येवचें म्हाका आशा तूं मुखार या हांव तुजो तुमकां सदांच सहकार दिता पवीस सभा तुमचे तान मुंदरसून वेची आमची संतत जाली अखेर जाली तुमचे तान तुमच्या बऱ्या चिंतपातान येवंक जाय त्या करून हांव आज मिसाळ सांगलें तुमी बरे डॅडी बरे मम्मी जाल्ल्यान आमकां समाजीन बरे मनीस मेळटात बरे याजक मेळटात ह्या संदर्भात कांय गळाय करिनासतना इतल्या बऱ्यान बरें हांव फावो न्हय कितें आयतारी हांव शिरकालो पूण हांगासर तुमी अपुर्बाचें कार्यक्रम आदर केल्ल्या खातीर प्रदीप मनोज मेलिन सिक्वेरा प्रेमा लुईस युजेंद्र बेल्लो आनी आमच्या उरुशेस सावन फायनान्स कमिटी सांद्यानो ब्रिगेड बोर्डचो सांद्यानो प्रत्येक जण 15 गुरकारानो तुमकां समेस्तान देव बरें करूं मिलाद माय तुमकां सांबाळून देव बरें फादर तर म्हणटा जाल्यार वयमो तर आनी 33 बर्थडेज आसात आतां सर्वांक उपकारांतल्यान मुखार येतात आमचे सेक्रेटरी श्रीमती युजेंद्र बेल्लो वेळ जालो दोनूच सुत्रांनी उपकार बावडूंक आशेता खंयच्या काळजान आमी तुजो उपकार बावडू खंयच्या काळजान आमी तुका अर्गां वांटोव नात आमचे लागीं उतरां नात आमचे लागीं उतरां पयल्यान पयलें उपकार बावडटा धन्य देवाचो ओर तो दीस आमकां फावो केल्ल्याक बरे भलायकेन हांगासर हाडिल्ल्याक मात्र न्हय बाप मोन्सिंजर फर्डिनेंड गोंजाल्विसाक तसल्याक एका बऱ्या खऱ्या ह्या जागाक आमच्या फिरगेजेन हाडून एक दिवो जावन ते काम दिवन आसात त्या खातीर धन्य देवाक अर्गां पाठयता वो अपुर्बायेच्या रितीन आमकां सर्वांक मोगाचो मानाचो गानाचो स्वागत मागिल्ल्या आमचो आदलो उपाध्यक्ष तशेंच आतांचो आर्थीक मंडळीचो एक रियाल सांगो श्रीमान जेफ्री डायस तुका देव बरें करूं देव बरें करूं हांव म्हणत नाल्यार पात्रांव मी सांगता आमचे स्पीड पोस्ट फादर एसिस्टंट फादर प्रदीप कार्डोजा एक 10 दिसां पयलीं ताणें आमकां आपयलें आनी आमचो बिगाराचो बर्थडे येता आयतारा येता बऱ्यान करीचे कशी मांडवळ करीचे द बेस्ट जायचे म्हणून एक 25 फावटी फोना करून आमकां सगळ्यांक आपोवन बरी मांडवळ घालून हांगासर हें कार्यक्रम बऱ्यान जायत जाल्यार ते कारण देखून ते मिसा वेचे पयले तांकां वर्त्या रितीन बापानो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आयचे ते उल्हासाचे गीत आमच्या गायन मंडळीन इतल्या अपुर्बायेन जोगत्या उतरांनी गायला जाल्यार ताका जोगते वर्ड्स केल्यात ताका म्युजीक घाला आमच्या बाप प्रदीपान बापानो परत परत तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची सेवा आणखी चड स्पीड जावं दी आनी ह्या पिरगेजेक तुमी उजवाडाचे नेकेत्र जावन आयिल्ले ते नेकेत्र जलता जलता आणखी उजवाड दिवंक सगळें देखून तुमकां मागता तशेंच आज अपुर्बाची उतरांनी बाप आमचे बाप प्रदीपानी अपुर्बाचे उतरांनी ते उलयल्यात इल्लेशे जाल्यार बरें उलयल्यात तांकांय परत देव बरें करूं म्हणटना आमचे मोन्सिंजर फर्डिनेंड गोंजाल्वीस बाप तांची बोगणां कोणाकच सोडी नासतना सर्वांचो ताणें उपकार बावडला बापानो परत परत तुमकां देव बरें करूं म्हणटा खंडीत जावन 103 इयर्सांचो तुमचो जल्मा दिवस आजसून आमी आसोंगी नेना पूण आसोंगी पुरो आमी आतां खंय म्हूण नेना जाल्यार एक दीस आसा एक वेळ आसा परत तुमकां देव बरें करूं तशेंच हांगासर गायन मंडळीच्या सदांनी परत आमकां उदास करता अपुर्बायेन तें गीत गायलां मात्र आयच्या लितुर्जी ताणें कडेकन विशेष पावलाची लितुर्जी पूण तांचे लितुर्जीचे संयोजक रोजे बराटर जबाबदारी काणकोण लितुर्जी अपुर्बायेन केला मिसाची गितां बारी बरी केल्यात देखून श्रीमती ज्योती लुईस तशेंच गोंयराचे सर सादांचो हांव उपकार बावडटा तशेंच हांवें उपकार बावडी जाय सिस्टर विल्मा येते लांब म्हणून कालिंगी म्हूण चिंतलें पूण ती उतरां पळयतना आणखी आयकाय म्हूण बगलें बारीस जोगत्या उतरांनी ताणी इतली बिजी ती हांव तिका फोन करतना हांव कंथनाडी आसा म्हणली ती
कंगणाडीतून धांवन येवन हांगासर तिणें अपुरब्याच्या रितीन ती उलयल्या. सिस्टर विल्मा सुपिरियर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मिसावांक हांव जैत मागता. तशेंच ITMC कशी लागली तुमकां? बरी प्रोफेशनल एमसीचे की द बेस्ट म्हणाचे. जोगत्या उतरांनी रायमींग शायमींग आनी केले पुरो वर्ड्स घालून नीट उबें रावन हातान कांय पेपर काणग्या नासतना बारीस तिका हांवें विचारल्या तक्षणा जायत येस म्हणून तिणें ITMCकर हे कार्यक्रम बोस बऱ्यान सोबयल्या. मार्सेलीन टिचर तुका मस्त देव बरें करूं. अशेंच प्रोफेशनल एमसी जावन तुजो वावर मुखारसी. तशें आमच्या वाड्यात ती बारे एक्टीव जावन आसा मार्सेलीन. परत तुका देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच पिलार पिलार फादर्स केदाळे एवर रेडी जे आसात आमच्या भुरग्यांक सेवा दिवन आसात. बापानो तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी प्रत्येक जाण उपकार बावडे जाय. अलेक्स आनी ओफिलिया आयचे ब्रेकफास्ट ताणी हांगासर बापाच्या मोगान दिला. ओफिलियाचो मावळे ते ताणी मोगान दिला. ओफिलिया आनी अलेक्स तुमकां पात्राबाच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगासर गुटकार आसात. आर्थीक मंडळीच्या सांग्याक हांवें प्रत्येक तरान उपकार बावडे जाय. आर्थीक मंडळीच्या सांग्यार मेल्विन चिकवेरा प्रेमा तशेंच आर्थीक मंडळीच्या साल्यांनी आमकां मस्त सहकार दिते आसात. तर आर्थीक मंडळीच्या सांग्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी प्रत्येक जाण आयची केक भायर सुबीत जाल्या. नाट्यमंदिराचे इस्त केली ती टेस्ट पळोवन नाट्यमंदिरान इस्त केल्या. एक केक फ्री दिल्या. नेल्सन लुईस तांचोय उपकार बाबू. प्रवीणा इच्छड प्रशांत तुमी आमच्या केदाळेच जाय. सगळे संवसारभर आयचे प्रोग्राम करता जाल्यार ताका तुमी कारण. तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या चुकल्या मिसावान जैत मागता. आनी कोणाक हांवें सोडलाय उरतुना सगळे जालो तेजे सर्व एकच उतरान बरोल्या काळजात देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू म्हणटा. सर्वांक ब्रेकफास्ट रेडी आसा. सर्वांनी माणूस जाय जाल्यार